फोंड्या फार्मागुडयेर एक्सिडेंटात एकलो सोंपलो। हरियाणाचो सोमवीर लेगार रस्तो क्रॉस करतना बसीक आपटलो। बस फोंडेच्यान माशेलांत वताली। बसीच्या फाटल्या टायरा पोंदा पडिल्ल्यान तो आगताक गेलो। सांजे ही गजाल घडली। तो खंय धांवत रस्तो क्रॉस करतालो। 40 वर्सांचो सोमवीर दिल्ली गुजरात फ्रेट ट्रान्सपोर्ट कंपनीत मॅनेजर म्हूण आसतालो। एक्सिडेंट स्पॉटाकून येयले हे रोशिनी वायन्स आहा हिंगा ते फुडें क्रॉसाचेर त्या वेळाचेर अशें समजून येयलें की तो ट्रान्सपोर्टाचो एक ट्रान्सपोर्टवालो तो पडलेलो आशिल्लो रस्त्याचेर आनी तो सगळे लोक म्हणपाक लागले तो रस्तो क्रॉस करतालो म्हणून आनी सडनली क्रॉस तेंची बसीचेर नजर मारलेली ना आनी ते बस आपोवून घेवन ही रुटाची बस ते बसी आपोवून घेवन तो पडलो आनी तेजी तकली फुटली आनी तो ऑन दी स्पॉट गेलो। नावशी सांकवाळे मरिना आनी कसिनो कशेच हाडूंक दिवचे नात। भुरग्यांचो फुडार काबार जातलो म्हणून लोक उलयता। कसिनो आनी मरिना आड आगशी पंचायत आनी लोकांची बसका जाली। केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीचोय सभेत निशेध केलो। शिक्षण माध्यमाचे आमदार विष्णूच्या भुमिकेचेर आगशीचे कांय लोक बेजार आसात। भुरग्यांनी खंयच्या भाशेत शिकचें ताचे स्वतंत्र खंय पालकांक दिवचें। सरकारान हुकुमशाही करपाची गरज ना। जेन्ना हे कजिनोज आनी मरिनाज हांगासर येवचे जाले जायत which will not be allowed not only by these Agasai people, not only by Naushi, Kakra, even Sankwal. भुरगे पण आख्खे गोंयचे भुरगे and coming generations to come will be destroyed. Gadkari's statement has been completely irresponsible. तो गोंयकार न्ही, ताका गोंयची कांयच खबर ना। जुवारी रिवरान एक बार्ज हा एक बार्ज कितलेशेच पोल्यूशन करता। Every barge is creating pollution in Zuari River. Why nobody is talking about pollution in Zuari River? आणि ही मीडियम इंग्लिश मीडियम ही फकत ग्रेस्तांचीच जावची न्हय, आस्तिकांचीच जावची न्हय। इट शुड नॉट बी द प्रिविलेज ओनली ऑफ द रिच अँड कॉर्पोरेट। पूण आमकां दूख भोगता आमचो गांवचो सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी हाचो आमदार ह्या सगळे चळवळीचेर विरोध आसलो। हे इंग्लीश इस्कॉलां चडशी आमची चलता ती आमची क्रिश्चियन कम्युनिटी अशें म्हणटात, डायसेसन सोसायटी। म्हाका दिसता सरकाराक आतां एकूच करपाक जाय, जी आमची इस्कॉलां आसात ती तांकां हिंदू करपाची आसात, देखूनच तांची ही चळवळ आसा आसतली। कारमोणा रहेजा हाऊसिंग प्रकल्प गांवच्या लोकांक नाका, तरी लेगीत शार नियोजन खात्यान प्रकल्पाक परवानगी दिल्या। पंचायतीनूय तेंच केलां। आयतारा लोकांनी रहेजा प्रकल्पाक कायदेशीर उपाय काडपाची तयारी केली। गांवांत एके वटेन लायट, उदक आनी कोयराचो प्रश्न आसतना आनीक हाऊसिंग प्रकल्प नाका म्हणून लोक उलयतात। आयतारा ह्या प्रकल्पाचेर पंचायतीक जाप विचारपाक ग्रामसभा आपयल्या। ही कारमोनाची एंटी रायजा हेजेर आमी आज ही मिटींग घेतल्या। हो प्रोजेक्ट पास करून घातला, पंचायतीन टीसीपीन पास केला आनी आतां तो ते पंचायतान पास केला म्हणटा पंचायतान तेमकां इतलें आमी सांगलें आसतना ग्रामसभा फुडें घाली बगर हो प्लॅन पास कर म्हणून सांगलो तेंकां। ते आजून आज फुडें घायनासतना हो प्लॅन ते म्हणटा रेजोल्युशन पास केला म्हूण। They will not ask the government to broaden the road or anything. But since the road is acquired by the government, there is no any right left with Rahija. It is government property. घेऊया एक विराम।